मोगाच्या इश्टानो डॅरिल आनी जेनिफर, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपलो शिको मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. बातिजमान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरो पर्यान विस्वासी रावूं आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाडूंक ह्या खेरीज संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. तो तुमकां ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. डॅरिल आनी जेनिफर कोणेच बोड करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान. ओय हांव आयलो. वय हांव आयलो. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. ओय हांव तयार आसा. वय हांव तयार. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे ताका ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. ओय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक वट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उचारात. हांव डॅरिल तुका जेनिफर म्हजी पोतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विस्वाशी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव जेनिफर तुका डॅरिल म्हजो पोती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विस्वाशी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्याची कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेनिफर म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणां म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. डॅरिल म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणां म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवे. डॅरिल आनी जेनिफर डॅरिल आनी जेनिफर लग्नीक संस्कार जोडला. खुशाल बरी ते लग्नीक व्हरोन जिवीत हांव उडयता आनी देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण